Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. खापरेश्वर देवस्थानाच्या वतीन सगळ्यांक होळीच्या हार्दिक शुभेच्छा। आज जो उत्सव आम्ही गेली 132 वर्सां जाली हांगा मनयतात आणि सगळे भक्तगण हांगा आपापली कितें इच्छा आकांक्षा आसा ती पूर्ण करपाक हांगा आपलो श्रीफळ घेवन हांगयलेले जे काही आपले गाराणे असता ते देवा फुडें मांडटा आणि दुसऱ्या वर्सा जशें तिचें पावन जाता परत एकदा ते परत येता अशें करून आमचो उत्सव दर वर्सा मोठ्या संख्येन हांगा लोक जमा जाता आणि भक्तगण सगळे भक्तिभावान हांगा आपली श्रद्धेन हांगा येता। ह्या वर्सा आमचो होळयेचो उत्सव आयज तुमी पळयता फाटल्यान कितलेशे भावीक जमलेले आसा। आमच्या मदीं आमचो मेन आसलेलो तो नाल फोटार गाराणे घालपाक तो समीर आमच्या हयात नात। आयज ह्या वर्सा तेजो चलो जो प्रमोद गोसावी हा तो हे आयज श्रीफळ फोडटा सगळ्यांचे। सो तेका हांव मागता देवान तेका बरी भलायकी दिवची। तशेंच आमचो 5 दिसाचो उत्सव आसतलो। 5 दिसाच्या उत्सवाक आमचो फाल्यां गुलाल उत्सव आसतलो। जो आमचो गुलाल म्हटल्यार सकाळी पयलीं आमी देवळान वयतले जे खापरेश्वराचे देवा कडेन मुर्ते कडेन आमी गुलाल अर्पण करतलो। तेच्या उपरांत गुलाल उत्सव आमच्या वाड्यार सगळ्याक चालू जातलो। तेच्या उपरांत दुसऱ्या दिसा आमचो दशावतारी कालो जे आमच्या हांगच्यातले वाड्या वयले लोक कितलींच वर्सां जाले 132 वर्सां जाले ते कालो दशावतारी कालो करता। तेचे पिढ्यान पिढी ते करीत आयला। तेंचे आजो पणजो तेच्या उपरांत तेंचे मागीर भुरगे तेच्या उपरांत तेंगेले भुरगे असो दशावतारी कालो आमचो चालू जाता। तेच्या फाटल्यान आमची रोखडी एकांकिका काही काळान ह्या वर्सा आमकां खंय तरी कोड ऑफ कंडक्ट लागला तो आमकां फक्त डेप्युटी कलेक्टरान 7 ते 10 मेरेन आमकां मर्यादा दिल्ली आहा। त्याच्या मदीं हो आमी कार्यक्रम यशस्वी करपाचो आमचो प्रयत्न आहा। तेच्या उपरांत आमचो जे दुसरा नाटक आसा आमचें नाटक आसा ते कला चेतना वळवय हे राजदीप नायकाचें नाटक आसा आतां म्हजी सटकली। दुसऱ्या दिसा आमचें अभिनय पणजे तेंचें नाटक आसा एक्चुली हांव तुजेंच। आणि तेच्या उपरांत आमचो ऑर्केस्ट्रा आसलो द रॉकर्स केप्याचो एक नंबर फामाद ऑर्केस्ट्रा आसा तो आसतलो शुक्रार। आज शेनवारा आमचे आसा ते आमचेच वाड्या वयले तरुण हौशी कलाकार भुरगे बेलाबाद स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हे आमच्या मुखार घेवन येतले मुरगांव तालुका मर्यादीत डान्स कॉम्पिटिशन डान्स मस्ती म्हणून। तेच्या उपरांत आमची धुळवट जातली। धुळवट म्हणल्यार आमची ही होळयेची समाप्ती। तेच्या उपरांत आमची फुडल्या शेनवारा 6 एप्रिलाक आमची सत्यनारायण महापूजा जातली। तेच्या नंतर आमची पावणी जातली। हांव मागता सगळे भक्तगणांक सगळ्यांनी तेजो लाभ उठोवचो आणि सगळ्यांनी तेजो आशिर्वाद घेवचो आणि अशीच सगळ्यांकडे मागता हेच्यान फुडल्या वर्सा सुद्दां सगळ्या लोकांनी हांगा येवचें आणि खापरेश्वराचो आशिर्वाद घेवन तेंचे फुडले फ्युचर बरें जावचें।